आशिल्लो इव्हेंट बरो सांस्कृतीक तो काय लायसनान बंद जाता काय म्हणटा हेचेर? नमस्कार, हांव देवेंद्र प्रभू देसाई, पार्शेचो रहिवासी. इतलें सांगूं सोदता की एक सुंदर असो सांस्कृतीक कार्यक्रम आज भारतभर ताचें नांव बरें गाजता आनी आमची संस्कृतीची राखण करपा सारको एक कार्यक्रम, अभंगाचो कार्यक्रम. आनी हो अभंगाचो कार्यक्रम आमची सातेरी भगवती संस्था जी पार्शेची आसा, जी गेली किती तरी वर्सां घुमट आरती किंवा सांस्कृतीक क्षेत्रांत कार्यरत आसा, ह्या संस्थेन हो कार्यक्रम घडोवन हाडिल्लो. आनी भव्य दिव्य असो कार्यक्रम हांगा जावप एक खरेखर आमच्या गांवाकय भूषण कशें बरे कार्यक्रमाची आनंद घेवपाक हजाराच्या संख्येन गोंय भरसून लोक आयिल्लो. हो सहजासहजी कार्यक्रम उपलब्ध जायना. हो रेअर प्रोग्राम आनी हो रेअर प्रोग्राम आमच्या ह्या गांवांत जावप ही खरोखर बरी गोष्ट आशिल्ली, संस्कृतीची राखण आशिल्ली. आनी ह्या कार्यक्रमाक काही तरी बारीकशे एक परमिशन्स नाशिल्ल्या कारणान किंवा इतर कितें निमित्त दिवन जो बंद पाडलो ते खरोखर वायट दिसता. कारण इतलेच खातीर की रसीक प्रेक्षक खंयसून गोंय भरसून सावंतवाडी महाराष्ट्रासून लोक आयिल्लो हांगा. जवळ म्हाका दिसता 3-4 हजार लोक हांगा ह्या कार्यक्रमा खातीर काल उपस्थित आशिल्लो. आनी ऐन वेळाचेर हो कार्यक्रम बंद पाडप हे जरा वायट दिसता. कार्यक्रम ह्या तयारी खातीर जवळ म्हाका दिसता 2-3 दीस आदी तयारी चालू आशिल्ली भुरग्यांची. भुरगे मरून काम करताले हांगा आनी जे काम करतना पुलीस आशिल्ले, सगळो रिपोर्ट सगळ्या बरो वता. पुलीस येवन तांकां सांगताले सगळें. तर त्याच वेळार जर तांकां सांगिल्लें अरे बाबा तुमी परमिशनां मात घ्या, किंवा हेल्थाची परमिशन, तुमकां एम्ब्युलन्स जाय पडटली, तुमकां फायर फोर्साची जाय पडटली, किंवा डेप्युटी कलेक्टराची परमिशन जाय, पुलीस परमिशन जाय, साऊंड सिस्टमाची परमिशन, ह्यो ज्यो गोश्टी लागतात हे जर तेंचे कडल्यान पयलीं करून घेतिल्ले आनी हो जर कार्यक्रम सुरळीत जाल्लो जाल्यार सगळ्यांक ताचे आनंद जातलो आशिल्लो. सो ऐन वेळाचेर अशें बंद पाडप ही वायट दिसता. आनी म्हत्वाचें म्हणजे आमी सदांच खास करून पेडणेची आमची एक कृती समिती आसा, जी आमी सदांच ज्यो ड्रग पार्ट्यो आनी ताचे विरुद्ध वावुरता, ज्यो वायट आसा संस्कृतीच्या वायट विद्रुपीकरण हे आनी ज्यो पार्ट्यो जावप म्हणजे तरुण पिढीचो सगळो वाताहत करपाचे हे आसा. आनी हे कोस्टल बेल्टाक मोठ्या प्रमाणात ह्यो फूल सिजनाक ह्यो पार्टी चालू असतात. ह्यो पार्ट्यो म्हणजे कांय न्ही, ड्रग पार्ट्यो त्यो. आनी तांकां जरी आमी पुलिसां कडेन वेळोवेळी किंवा मामलेदारा कडेन डेप्युटी कलेक्टर निवेदनां दिली, मागणी केल्यो, तरी सुद्दां ह्यो कार्यक्रम चालू असतात. तांकां कसली परमिशन आसतात. आनी हालींच ब्रीज बाय रोमियो हाचे जे मोठे हे जाला, 25 लोक हुरपळून मेले, अशी जावपाची शक्यता थंय आसा. हे ओपन प्लेस आसा, हांगा तसलो काही भंय नाशिल्लो. सरळ किती तरी मार्ग आसा भायर सरू शकता असले. बारीक सारीक आग लागली सुद्दां जाल्यार लोक सुरळीत भायर सरपार कळे. थंय ते पॅक हॉला भितर आनी ते रिसॉर्टा भितर जे कार्यक्रम जाता ताका इलिगल कार्यक्रमांक जी परमिशनां किंवा पुलीस प्रोटेक्शन जे मेळटा ते कशे पद्दतीन एखादे आमदार किंवा जर कोणी तरी जर राजकीय शक्ती हेचे फाटल्यान जर आसा बंद उडोवपाक, जाल्यार खरोखर ताचो निशेध करपा सारको. कारण हे सांस्कृतीक कार्यक्रम ही लोकांची एक सांस्कृतिक भूक आसा, ती सांबाळपाचो कार्यक्रम ही सातेरी भगवती संस्था करीत आसा. ते घुमट आरतीन आयज गोंयभर नांव कमयल्लें आसा तांच्यांनी. आमी वेळोवेळी तांच्या पाठीशी आसता कारण ही भुरगे बरें काम करतात आनी हांकां सपोर्ट करप हें आमचें कर्तव्य आसा. कोणी खंयचीय शक्ती जर ही बंद उडोवपाक वावुरता जाल्यार ताचो प्रखर निशेध करूंक जाय आनी हो कार्यक्रम फुडें कसो तरी जावपा खातीर तांकां परमिशन दिवपाक जाय सरकारची. ही म्हजी खास मागणी आसा. अभंग वाणी संस्कृती जतन करपाचो युवकांनी खंय तरी एक प्रयत्न केल्लो आनी आमी तेंची तोखणाय करता की एक अशे प्रोग्राम जायना आजच्या युगान की युवा पिढी खंय तरी आकर्शीत करपाक किंवा आदर्श घडोवपाक किंवा तांकां संस्कार घडोवपा खातीर अभंग वाणी किंवा आमचे दिंडी पथक अशें संस्कृतीचो जतन करपी कार्यक्रम आसलो. आमी सुद्दां पंचायतीन तांकां एनओसी दिल्ली कित्याक बरो कार्यक्रम करता म्हणून. आमी विदावट डायरेक्ट कंडिशनाशिवाय डायरेक्टूच एनओसी दिल्ली तांकां. आमच्या गांवांत जावनी असो कार्यक्रम म्हणून देशभर हो कार्यक्रम गाजला, सगळी कडेन एका बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. पूण दुर्दैव आमचे की आमच्या मांद्रे मतदारसंघात बैलांचे धिरये जातात, तांकां कोण ऑब्जेक्शन येयना. सनबर्ना सारको प्रोजेक्ट जो बिचाचेर जाय आसलो इतकी वर्सां, तो कालच्या फावट धारगळीन जालो आमच्या शेजारच्या गांवांत. लोकप्रतिनिधीन ताका सपोर्ट केलो, सगळ्यांनी सपोर्ट केलो आनी सनबर्न जाता. सनबर्न सारको प्रकल्प खंय जाता जाल्यार असले इव्हेंट कित्याक बंद पडटात. आतां जायते इव्हेंट जातात, फेस्तां CRZ इव्हेंट जातात, रापणकारांचे फेस्त जाता, खाजन गुंड्या सारख्या मेन रहदारीच्या रस्त्याचेर 3-3 दीस इव्हेंट जाता.
परमिशन्स कसली परमिशन्स असल्या इव्हेंटाक कोणी परमिशन आमी डेप्युटी कलेक्टराक दोश दिना तो आपल्या कायद्यान गेलो ताका दिसले कायदो आपल्या हातीन कायदेशीर तुम्ही करा म्हणून ताका आमी दोश दिना पूण लोकप्रतिनिधी खंय गेले लोकप्रतिनिधीन कित्याक प्रोग्राम करूंक ना कितक्या लोकांक त्रास जालो लोकांक परत डेप्युटी कलेक्टरान एक चूक केली तूं जर कार्यक्रम रद्द करता न्हू जाल्यार तो आदलेच करूंक जाय आसलो ऑन द स्पॉट करप नासता ऑन द स्पॉट करून सुद्दां साऊथ गोव्यातले लोक पावले तिकीटी घेतलेले ज्या लोकांनी तिकीटी घेतले ते लोक खर्च करून येले त्यांचो टायम वेस्ट गेलो मनी वेस्ट जाले आनी तांकां नुकसान जाली सगळे आर्थीक नुकसान तांकांय जालें आनी आयोजकांकूय जालें आयोजकांकूय हें करचें पडलें खूब त्रास सहन करचे पडले बरोबर जावना आयच्या युगान जेन्ना नाका तसले प्रोग्राम जातात बैलांचे धिरये जर मांद्रे मतदारसंघात जातात बाकीचे इव्हेंट सगळे जातात सनबर्न जर धारगळीन जाता जाल्यार असलो इतको बरो इव्हेंट आमच्या तुये गांवांत कित्याक जायना काय कारण काय हे राजकारण सगळें हे राजकारण कोणी करपाचें न्हू लोकांचो द्वेश लोकांक सगळें कळटा कोणाक जर दिसता न्हू आमी राजकारणी हुशार आहा जाल्यार तांचो भ्रम आसा तो आनी गैरसमज आहा तो लोक हुशार आहात लोकांक सगळें कळटा लोक तितके पिशेण आनी मांद्रे मतदारसंघातली जनता केन्नाच पिशी ना हेचो सगळो हिशोब येता त्या विधानसभेक हांकां फारीक करचो पडटलो आमचो आत्मविश्वास आसा हें बरोबर जायना आमकां सुद्दां उमेद आसली आमी सुद्दां तिकीटी घेतलेले आमी कित्याक तिकीटी घेतलेले तर भायल्या लोकांनी सुद्दां तिकीटी घेतलेले कित्याक पयशे दिवन हो प्रोग्राम आनी खंय तरी कायद्याचें एक सांगान निमित्त अशें करप बरोबर न्हू तेन्ना ह्या गोश्टीचो आमी निशेध करता आमी तुये पंचायतीन आमच्या गांवांत प्रोग्राम जावंक जाय आमी तांकां पूर्ण सहकार्य केलें हे जो तुये पंचायतीचो म्हणून हांव जाहीर निशेध करता ह्या कृतीचो ज्यांच्यानी हाका भ्रम राजकारणीच हाका कारणीभूत आसात हे सगळे राजकारणाचो खेळ आसा नाजाल्यार इतको बरो इव्हेंट कित्याक जावंक ना अजाप दिसता ज्या मतदारसंघात सगळे इव्हेंट जातात नाका ते बेकायदेशीर इव्हेंट जातात जुगार जाता मडको जाता धिरये जातात सनबर्न जाता तर असे इव्हेंट जायना ह्या गोश्टीचो आमी निशेध करता आनी परत एकदां निशेध करून हो कार्यक्रम जावंक जावो अशी आयोजकां कडेन मागणी करता आनी आयोजकांनी परत एकदां प्रयत्न करून आमचे तांकां पूर्ण सहकार्य आसतलें हो इव्हेंट घडोवपाचो आनी लोकांक हेचो लाभ घेवन दिवपाचो धन्यवाद हो जो प्रोग्राम जो आसलो त्या प्रोग्रामाक जो कितें डेप्युटी कलेक्टरान हे ऑर्डर काडून स्टॉप केलो तो तेचो हांव निशेध करता कित्याक तर आतांच आमच्या उदयान सांगल्या प्रमाणे त्यांनी परवाच्या दिवशी सांगूंक जाय आसलें ऑन दी स्पॉट काल रावंक जायनासलें पयर तांकां सांगपाक जाय आसलें की ह्यो प्रोग्रामाक बाबा परमिशन ना जावं कितें आसा तें तेणी पयर क्लियर करपाक जाय आसलें इतले आयज लोक येवन इतले लोक हयसर तिकेटी काडून पावोन आनी अशें जावप हें बरोबर न्हू आनी दुसरें म्हटल्यार हो एक सांस्कृतीक कल्चरल प्रोग्राम एक बरो प्रोग्राम आनी ह्या प्रोग्रामाक निदान सपोर्ट मेळपाक जाय आसलो आमी सपोर्ट दिवपाक जाय आसलो जे पॉलिटिकल लिडर आसात तेंच्यांनी तरी दिवपाक जाय आसलो कित्याक आयज उदयान सांगलें तें खरें आसा की इल्लिगल जायत्यो गोश्टी आयज आमच्या मतदारसंघात जातात जायते इव्हेंट जातात जायते बीच पार्टे जातात तेचेर कोणाचेच परमिशन ना खंयची परमिशनां घेतात ते हे पार्टे ड्रग्स पार्टे हेका परमिशनां कोण दिता आनी कोणाची परमिशन घेतात हे सगळें इल्लिगल जाता तेन्ना तांकां कळना आनी हे जे असले सांस्कृतीक प्रोग्राम बंद करपाक हेच्या फाटल्यान कोण आसा पळय ते लोक पिशे ना लोकांक सगळें खबर आसा कोण पॉलिटिकल लोकप्रतिनिधी आसा कितें आसा पळय ते आपणाक स्मार्ट सजमाता पळय चड तो थोडे दीस उरल्यात ते थोडे दीस जाले काय ताका कळटले हे इलेक्शन येवन 2027 त्या टायमार ताका कळटले कितें आहा ते तो चड आपणाक स्मार्ट सजमाता पळय ते ताका कळटले थोडे दीस राव आतां जे कितें चल्लां पळय हे लोकांचे पळय हॅरेसमेंट करप लोकांचे रिवेंज घेवप सूट घेवप आमी तेतून बळी पडलेले आसा आमी जाणा आमकां कितले त्रास जाल्यात ते आवाज मातसो कितें उलयलो न्हू काय ते सूट घेवप पळय आमी सगळे रस्त्यार घातलेले आसा आमचे आमकां पडोंक ना आनी आमी कॅर करिना पण आमी इतलीं वर्सां आमी पळय काम करता पळय ते आमी अशे चोचरेपणा आनी चमचेपणा करपी मनीस आमी न्हू आमी कितें आसा ते आमचो स्टँड घेतलो आनी टायम येतलो तेन्ना कळटलें पण हें जालां पळय हें रॉंग जालां हेचो आमी निशेध करता अशें जावं उपकार ना कित्याक इल्लिगल जायत्यो गोश्टी हांगा जातात तेका सपोर्ट कोण करता आनी हेका सपोर्ट कित्याक ना हेका सपोर्ट करपाक जाय आसलो कित्याक ह्यो कल्चरल प्रोग्राम बरो प्रोग्राम ह्यो लायसनाचें बरें आसा लायसन कितें आसा ते खंय तरी एक फाटीं फुडें जालें सजमून व्हरोन येता कित्याक हांगासर कितें ड्रग्स सोडिनात हांगा आनी कितें धांगड डिंगड जायना